आमचे आमदार सर तसेच आमचे या वाड्याचे काउन्सिलर आणि ॲक्शन पर्सन रमाकांत नायगांवकर आमचे सगळे ऑफिसर डॉक्टर्स आमची काउन्सिलर डॉक्टर नर्स स्टाफ मिडिया सगळ्यांक आणि म्हणजे तपासणी खातीर येयला तांकां सगळ्यांक आज वेलकम करता. गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. आजकाल आमची लायफस्टायल जी आसा ती फास्ट जाल्या फॉरवर्ड जाल्या. आमी धांवता पयशे कमोवपाक नाजाल्यार आमचे फ्युचर हें करपाक आमचे हेल्थ जें आसा आमी खंय तरी फाटल्यान फाटीं पडटा की तपासपाक आनी आमकां लेट कितें डिटेक्ट जाता आमकां टायम मेळना आमचे खातीर की आमी तपासून घेवचें नाजाल्यार आनी कितें आमी चिंतपाक जाय की आमची फ्युचर आनी हेल्थान बरी उरली जाल्यार आमची भुरगीं बी बरी आसतली. आमची भुरग्याची फ्युचर जी आसा आमी बरी घडोवपाक शकतली. म्हणून सगळ्याक निवेदन करता की अशें केन्ना आमचे गव्हर्मेंट पावसान हें करीत रावता स्टेप घेत रावता त्या तुमचे मुखार हाडपाचें असले ते कॅम्प घेत रावपाचे आनी त्या कॅम्पाक तुमचो प्रतिसाद ना जाल्यार हो कॅम्प सक्सेसफूल जायना लोकांचो प्रतिसाद ना जाल्यार म्हणून सगळ्याक असले केन्ना कॅम्प येता की आनी तुमचे खातीर तुमच्या बऱ्या खातीरच गव्हर्मेंट स्टेप घेयलो आसा गव्हर्मेंटान स्टेप घेयलो आसा तो तुमी उपयोग करून घेवचो प्रत्येकान. कित्याक जेन्ना थोडे जाण भिता कित्याक आयज आमकां कितें कळ्ळार कितें जाता काय पण फर्स्ट स्टेजीरूच कळ्ळें कितें जालें फर्स्ट स्टेजीरूच कळ्ळें जाल्यार आमकां बऱ्या पडटा की मुखार कितें हें करपाचें बरें तपासून घेवपाचें. म्हणून तुमी सगळ्यांनी ह्या कॅम्पाचो असल्या कॅम्पाचो फायदो घेवचो आनीक सगळ्याक निवेदन करता की तुमी तुमच्या शेजाऱ्याक सांगचें की असलो कॅम्प आसा त्या तुमी तपासणी करून घेयात कित्याक जे मुखार जावपाक कळपा पेक्षा आजच कळ्ळा बरें आनी आजच तुमी डिटेक्ट केल्यार तुमकां मुखार ट्रिटमेंट करपाक बी बऱ्या पडटली हें तुमी तुमच्या लोकांक समजोवपाक जाय. आनीक आयज ह्या कॅम्पाक खुबशे जाण म्हाका दिसता येयले आसा लोक आपल्याली तपासणी करून घेवपाक. अशेंच करून डॉक्टरा CHC आमचे कम्युनिटी हेल्थ सेंटराक असो कॅम्प घेत रावाय 3 म्हयन्यान 6 म्हयन्यान जेणे करून आमचे लोक जे नागरीक आसा ते येवचे कॅम्पाक येवचे आनी तेणी आपली तपासणी करून घेवची अशी फॅसिलिटी तुमी करून घेवपाची अशें तुमचे कडेन मागता आनी देव बरें करूं. कम्युनिटी हेल्थ सेंटर काणकोण तेणी जो आज कॅम्प दवरला कॅन्सर स्क्रिनींग अभियान हो खूब बरी गोश्ट आसा. कित्याक आज काणकोणा सारक्या पसून खूब अशे लोक कॅन्सराचे पेशंट आसाय म्हणून जो आज दवरला त्या हेतून सगळ्या लोकांचो म्हाका दिसता बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आसा. कित्याक सकयल हांवें मुद्दम पळयल्लें खूब लोकांची एंट्री जाली आसा आनी तुमी सगळ्यांनी चॅकअप करून घेवपा जाय. कित्याक नाजाल्यार थोडे लोक मातशे पसून कितें आसा तर मागीर चॅकअप करया म्हणून रावतात. चड करून म्हाका दिसता हे चड लेडिसां कॅन्सराचें चड हें उरता तेन्ना लेडिसांनी मातशें पसून कितें सिम्पटम्स जर उरले तर तेणी रोखडेंच चॅकअप करचें. नाजाल्यार कित्याक फर्स्ट स्टेज जाता सेकेंड स्टेज जाता थर्ड स्टेजीचे मागीर कांय उपाय उरना तेका तेन्ना तेणी चड चॅकअप करचें. आनी जे आज पळय जे खाण तयार जाला जे फ्रुट्स जावं कितें कॅमिकल घालून जे पिकयता हें करता म्हाका दिसता ताका लागून चड हें जाता. आनी काणकोणाक दुसरी मोठी दुयेंस म्हणलें एक डायबिटीज हें किडनी जी आसा हेजेरूय खंय तरी म्हाका रिसर्च जावचें अशें दिसता. कित्याक आमच्या आमदारान मुखार भर घेवन खंय तरी कितें करचें अशें दिसता. तशेंच चड उलोवपाक वचना कित्याक जे खूब अशे लोक आतां तपासपाचे आसा आनी हांव चड करून काणकोण कम्युनिटी हेल्थ सेंटराक शुभेच्छा दिता आनी म्हागेले 2 शब्द करून करता. आरोग्यम धन संपदा ही एक म्हणच आसा आनी हें आमकां सगळ्यांक खबर आसता. तरी आसतना खंय तरी आमचें कितें तरी चुकता आनी आरोग्या कडेन आमी दुर्लक्ष करप जाता. बायलांच्या आरोग्या कडेन दुर्लक्ष जाता कुटुंबा खातीर कारण ती राबतात आपले भुरग्यां खातीर घोवा खातीर जावं माय मावा खातीर म्हणून आपलें दुर्लक्ष जाता. दादले मनीस स्ट्रेसान येवन कितें सोरो पिवूंक शकता तंबाखू सिगरेट हें करूंक शकता. म्हणून आमी एक लक्षांत दवरपाक जाय की हाजो सगळ्याचो परिणाम आमच्या आंगाचेर जाताच खंय नाल्यार खंय. म्हणून दुर्लक्ष अजिबात करूं नये. हांव डेंटल कॉलेजींतल्यान आयलां. आमची हांगा पूर्ण टीम आसा कन्सल्टंट्स आसात आनीक आमची मोबायल डेंटल वॅन घेवनच आयलां तुमच्या दारान घेवन आयलां आनी हे सवलतीचो तुमी पुरेपूर फायदो करचो ही म्हजी मागणी. कारण दाताचें पळय आसा आमी फक्त दाताचें लक्ष दिना आमी
जिबेचेर, गालाचेर, ताळ्याचेर हाजेर सुद्दां आमचें लक्ष वता. पयलीं तेंप असो आशिल्लो की दांताचे डॉक्टर म्हणजे फक्त दांत काडटात आनी कितें समजता तांकां, पूण तशें नासता. दांताचे डॉक्टर दांत ओरल कॅन्सर म्हणजे तोंडाचो कॅन्सर हें डिटेक्ट करपाक खूब एक्सपर्ट जाल्ले आसात. आनी आमची काही मशिनरी आसा जी हें सगळें आमी एग्जामीन करून इन्वेस्टिगेशन करून ट्रिटमेंटय दितात ओरल कॅन्सराक. म्हणजे जर तुमच्या पैकी कोणी तंबाखू खातात, सिगरेट ओडटात, तांणी अवश्य येवन आपले तोंडाचें चॅकअप करून घेवचो. कारण खूब वेळा अशें जाता की काही एक ल्हान आल्सर आसता जावं एक धवो पॅच आसता तोंडान जो पेन नासता, दुखना म्हणटा दुर्लक्ष करप जाता. पूण हें आमी रोखडेंच कॅप्चर करतात आनी फुडलो ट्रिटमेंटय दितात. बांबोळे डेंटल कॉलेज आसा व्हडली आनीक खूब डिपार्टमेंट्स आसात आनी मेडिकल कॉलेजीचे ऑपोजीट आसात. आनी जी कोण पेशंट काणकोणच्यान येतात, पयसुल्ल्यान येतात, तांकां आमी पयलीं घेतात. आमी केन्नाच तांकां परती धाडिनात. आनी कॅम्पाच्या पेशंटाक तर आमी त्या दिसा अचूक तांचो कितेंय तरी ट्रिटमेंट आमी स्टार्ट करतात. म्हणजे अशें समजूं नाका की तें खूब पयस आनी आमकां बेश्टी फावट पडटली. तुमकां बेश्टी फावट पडना, कितेंय तरी तुमचो ट्रिटमेंट थंय जातलो हें हांव गॅरंटी दितां. आनी आयच्या ह्या कॅम्पाक सगळ्यांनी तुमी आनीकय लोकांक हाडचे, चॅकअप करून घेवचो. आनी जर कोणाकय कितें कॅन्सराची कितेंय तरी ल्हान निशाणी आसा ती रोखडीच कॅप्चर करून फुडलो ट्रिटमेंट स्टार्ट करचो. कारण आमी आरोग्य मंत्री आमचे श्री विश्वजीत राणे हांचें ड्रीम आसा, हांचें सपन आसा प्रिवेंशन इज की टू कॅन्सर. सो ताजें सपन आमी फुडें व्हरूंक जाय. आनी हे 2 शब्दांत हांव तुमचो थँक्यू सांगता. Respected Speaker of Goa Legislative Assembly, Shri Tawardkar sir, Goa Medical College, Goa Dental College, Directorate of Health Services, Institute of Nursing Education, हे सगळे आयज आमी एकठांय आयल्या आनी म्हाका सांगपाक खूब खुशालकाय भोगता सर की हे सगळे डॉक्टर बांबोळेच्यान हांव 7 भायर सरलो ते संक उठलेले आसतले आनी सकाळ फुडें ती गाडी हांव ताका म्हणटालो गाडी पावतली कारण आमची खूब लांब आनी व्हड गाडी आसा. देवेंद्र म्हणून आमचो ट्रान्सपोर्ट इंचार्ज म्हणटालो काणकोणचे रस्ते एकदम बरे आसा, कांय टेन्शन ना, भिवपाची गरज ना, गाडी सारकी टायमार पावतली म्हणून. आनी सर टायमार गाडी पावली. हांव स्वता म्हजे कडेन आयलो, खरेंच अनुभव बरो दिसलो. वाटेर रस्ते खूब एकदम बरे आसा आनी तुमी स्वता इंट्रस्ट जो घेतला, तुमी जशे आमचे चेअरपर्सन, कावन्सिलर आनी कावन्सिलर चेअरपर्सन आनी म्युनिसिपालिटीन जे आमकां आयज अरेंजमेंट केला, सगळ्यांत चड आनंद दिसता की आयचे 5 कॅम्पा भितर बेस्ट अरेंजमेंट खरें काणकोण जाल्लें आसा. म्हाका पूर्ण विश्वास आसा की आयचो कॅम्प जेन्ना सोंपतलो तेन्ना आमी साखळेचो कदाचित रेकॉर्ड मोडपाक शकतले. 4 वाठारां भितर 274 हो आंकडो साखळे जाल्लो. आयज जर तुमच्या तोंडान साखर पडून जर 300 लोक मुखार आयले तर आमच्या सगळ्यांच्या वतीन तुमच्या हांगा वेलकम सर. पण लोकांक आमी समजोवपाक सोदता तें हें आनी सुरवात करच्या पयलीं हांव म्हजे डॉक्टर्स जे कोण मेडिकल कॉलेज, डेंटल कॉलेज, हेल्थ सर्विसीस आनी INE कोण हांगा उपस्थित आसा मातशे उबे रावचे. तुमचें हांव इंट्रोडक्शन करता 1 सेकंडान. कोण डॉक्टर आसा तांणी मातशे आसा त्या जाग्यार उबे रावचे. आसा स्पेशलिस्ट, सर्जन, गायनेकॉलॉजिस्ट, रेडिओलॉजिस्ट, डेंटल कॉलेजचे सगळे स्पेशलिस्ट. डॉक्टर अत्र्याक तुमी वळखतले, म्हाका दिसता काणकोणाक तो सामको वळखीचो. डॉक्टर अमिता मॅडम हे सगळे बसात. आमी हांगा मानशेर आसता, आमी हांगा उलयता, पण प्रत्यक्ष काम करपी आसता तो सायलंट वर्कर आसता. आनी हांगा जे कोण जमिल्ले आसा ते कितें करपा आसा ते तुमकां सगळ्या दादल्यांक आनी बायलांक डिटेल प्रश्न विचारपा आसात. त्या प्रश्नाची तुमी स्पश्ट उत्तरां दियात, अजिबात भिनासतना. एक लक्षात दवरात, काणकोण किडनी फेलियराचो उल्लेख केलो कावन्सिलरान. पयले फावटी जेन्ना भाजप सरकार आयिल्लें गोंयांत तेन्ना डॉक्टर सुरेश आमोणकर हेल्थ मिनिस्टर आशिल्ले आनी तेणी म्हाका म्हणजे प्रोफेसर मोडगरे आनी मॅडम डिपार्टमेंटांतली डॉक्टर तिवारी सर नेफ्रोलॉजी
NIOH अहमदाबाद म्हणटा ती टीम आमी फूल खोतीगांव गांवडोंगरी लोलये पोले माशें ते कोला आगोंद आनी सगळ्यांत चड आमकां पाळोले मेळिल्ले एका घरान आमकां 4 किडनी फेलियर मेळ्ळे आनी तेन्ना म्हाका याद जाता आमी आदले दिसा राती येताले शेनवारा फॉरेस्ट गेस्ट हावस म्हणून एक आसताले थंय आमी रातचे रावताले सर आनी 46 पेशंट आमचे GMCन आशिल्ले तेन्ना लिस्ट लायन लिस्टा प्रमाणे आनी गांवांनी भोंवून आमी जे सगळ्या लोकांचो सहभाग घेवन सर्च केलो आमकां जवळ 124 काय कितले तरी पेशंट मेळिल्ले म्हाका नक्की आंकडो याद जायना पण 3 काय 4 पटीन चड 2 प्रमुख गोश्टी आमकां आढळिल्ल्यो एक की बाकीच्या गोंयांत किडनी फेलियर जाता ताचे परस काणकोणान 10 वर्सां बेगीन जाता बाकीच्या गोंयांत जर 40-50 वर्सांचेर डायबिटीज नाल्यार ब्लड प्रेशराक लागून जर जाता आमच्या लक्षांत आयिल्लें आनी आमी रिपोर्ट दिल्लो हेल्थ सर्विसीसाक कॅबिनेटान मांडलेलोय बी की 30 to 40 यंग एज ग्रुप हातूंत भितर येता दुसरें आमी ऑब्जर्व केल्लें बायलांचें प्रमाण चड आसा दादल्या परस किडनी स्टोन म्हळ्यार फातर किडनीन जावप तें उलट्यान 3 पटीन दादल्यांक जाताले पण किडनी फेलियर 3 पटी चड बायलांक जाताले त्या वेळाचेर GMCन सरकाराची फॅसिलिटीज तेवढ्यो नाशिल्ल्यो मागीर सरकार चेंज जालें पण जेन्ना परत भाजप सरकार आयलें आनी आमचे सद्याचे गव्हर्मेंट आयलें तेन्ना तांणी किडनी ट्रान्सप्लांट फॅसिलिटी म्हणटा ती सुरवात केली आनी आतां पिक्चर बदल्ला नवो किडनी घातलेल्या कारणान कॅडावरीक ट्रान्सप्लांट जावं निकत्याच मेल्ल्या मनशाचो जावं नाल्यार सोयऱ्याचो जावं आतां लोक किडनी ट्रान्सप्लांट करून GMCन फ्री जाता प्रायवेटान ताका 30-40 लाख रुपया खर्च पडटा गोंयच्या भायर गेले जाल्यार पण GMCन सरकार तुमकां ही फॅसिलिटी फुकट दिता हें गोंय सरकाराची सगळ्यांत व्हड उपलब्धी आमी आतां एग्जामिनर परीक्षक म्हणून काश्मीरच्यान सकल पांडिचेरी पर्यंत गुजरात ते वेस्ट बेंगॉल पर्यंत चॅकअप करपाक वता डॉक्टरांचो शिकपी भुरग्यांचो खंयच्याच गोंय इंडियेच्या मेडिकल कॉलेजीन खंयच्याच हॉस्पिटलान हार्टाची ऑपरेशनां फुकट किडनी ट्रान्सप्लांट फ्री स्कॅन फ्री कॅन्सराची किमोथेरपी कॅन्सराची ऑपरेशनां रेडिएशन डेंटलाची सगळी ट्रिटमेंटां फुकट हें खंयच देशान आढळना हें गोंय सरकाराक आमी ताळयो भेटोवपाक जाय आनी त्या नंतर आमच्यांनी लक्षांत एक आयलें जेचें कारण म्हाकाय खबर ना तें आमी आतां सुरवात करपा आसा तें थोडक्यान सांगता तुमकां गांवडोंगरी खोतीगांवान आमच्या लक्षांत आयलें की शेतकरी समाजाक चड किडनी फेलियर जाल्लो आढळ्ळो पण पाळोले आगोंद खोला आनी लोलये पोळे माशें जे नुस्तें पागपी आसात तांचे भितर आमकां चड आढळ्ळो सर 62% ह्या 2 समाजान आसा गरीब घटकांक आसा त्या दोनांचें कनेक्शन कितें तें आमकां समजुना मागीर आमी NIOH अहमदाबादाक आपयलो लोक म्हणटा उदक कोण म्हणटा प्लास्टीक कोण म्हणटा हें चुडटां जीं घराक बांदता ताचेर धवे धवे फंगस जाता मायकोटॉक्सीन किडनी फेलियर जावपाक शकता हें सगळें चॅक केलें सर उदकान कांय मेळना सॉयलान कांय मेळना रक्तान कांय मेळना आर्सनीक कॅडमियम लेड मर्क्युरी जे नोन नेफ्रोटॉक्सीन आसा ते सगळे चॅक केले पण एक गोष्ट आमच्या लक्षांत आयली की ह्या 2 समाजांनी लोक आपल्याच समाजान लग्न जाता आयकून जाणा आसतले मुंबय पारसी म्हणून एक समाज आसा तशें ट्रायबल कम्युनिटीज आसता तांकां G6 डेफिशियन्सी जाता आमच्या हांगान न्ही जिन्स म्हणून आसता ते जिन्स बरे आसता आनी वायटूय आसता वायट जिन्स जर एकठांय जाले न्ही जाल्यार तें प्रमाण वाडत रावता जशें आयज आमी तुमकां ब्रेस्ट कॅन्सराचो चॅक करपा आसा एका बायल मनशाक जर खबर आसा की तेजे आवयक ताच्या भयणीक नाल्यार ताच्या मावशेक म्हळ्यार आवयच्या भयणीक जर ब्रेस्ट कॅन्सर जालो जाल्यार त्या बायलांक ब्रेस्ट कॅन्सर जावपाची रिस्क वाडटा कित्याक ते BRCA1 BRCA2 म्हणटा ते जिन्स आसता BRCA1 BRCA2 जिन्स त्याच प्रमाणे ओवेरियन कॅन्सराकूय थोडे जिन्स आसात पॉस्ट्युलेटेड आमी गोंयांत तितले फुडें पावना जेनेटीक स्टडीज करपाक पण सांगपाक अभिमान दिसता की तुमच्या सभापतीच्या पुढाकारान गोंयच्या मुख्यमंत्रीच्या पुढाकारान गोवा युनिव्हर्सिटी वायस चॅन्सलरान एक टास्क फोर्स सेटअप केला सर त्या टास्क फोर्सान हांवूय आसा डॉक्टर मधुमोहन प्रभुदेसाय आसा किडनी ट्रान्सप्लांट करपी आनी सगळे जे जिओलॉजिस्ट सोशियोलॉजिस्ट तुमचे हांगची अपर्णा लोलयेकर म्हणटात ती आसा मागीर
सगळे इकॉलॉजिस्ट आणि हे कोणी तरी म्हणला की मातयेचे जे भितरले पयलीं खूब वर्सां पयलींची ही काणकोण भुमी तयार जाली तातूंत खंय गांवडोंगरी खोतीगांवांत जी जमीन आसा ती पोंदच्यान पाळोलें सेम आसा तर ताचेरूय आमी स्टडी करपाक आसा जशें थोडी कडेन चिरे सापडटा थोडी कडेन सिलिका सापडटा थियरी इज अबाउट सिलिका सिलिका म्हणजे सँड रेंव तर ती सगळी टोटल कॉम्प्रिहेन्सिव्ह स्टडी प्रपोजल आतां सद्या गोवा युनिवर्सिटीन आमचे 2 मिटिंगो जाल्या आणि वायस चान्सलर इज गोइंग टू सबमीट अ प्रपोजल टू गव्हर्नमेंट हांव मागता सभापती लागीं तें प्रपोजल सबमीट जायना फुडें सँक्शन करचें आनी आमी परत येतले काणकोण पळोवपाक हें कारण खरेंच जेनेटीक स्टडी हे हांवें तें प्रपोज केलां की मायग्रेशन स्टडी करूंक जाय मायग्रेशन स्टडी म्हणल्यार काणकोणचे लोक जर दुसरे कडेन रावूंक गेले थंय तांकां किडनी फेलियर जाता जाल्यार ते जिन्सान आसूंक जाय जर ते दुसऱ्या गांवांनी गेले अमेरिकेक रावपाक गेले युरोपान गेले बॉम्बे गेले काणकोणच्या लोकांक थंय जर किडनी फेल जायना म्हणल्यार ताचो अर्थ असो की तें कारण हांगा एनवायरमेंटान आसा उदकान आसा जेवणान आसा सो वील हॅव टू डू जेनेटीक स्टडीज मायग्रेशन स्टडीज हिस्टोपॅथॉलॉजी वील हॅव टू डू लिव्हिंग बायोप्सी तें सगळ्यान मोठें प्रॉब्लेम मनीस जिवंत आसतना किडनीची टेस्ट करपाक बायोप्सी करपाक लोक ना म्हणटात किडनी फेल जातकीर कांय मेळना किडनी जो ल्हान आसता तो फेल जालो जाल्यार आनीकय श्रिंक जावन इतलो जाता ताका सुई लावन कांय सापडना सॅम्पल सुरवातेक स्टेज 1 स्टेज 2 किडनी फेलियर जेन्ना आसता तेन्ना जर बायोप्सी करपाक तुमी परमिशन दिलें आमकां जाल्यार ताजे पॅथॉलॉजी भितर कितें आसा ती कळटली पॅथॉलॉजी जर सापडली जाल्यार कारण सापडपाक सोंपें पण हें तुमी रेस्ट एश्युअर्ड वी आर ऑन द जॉब गव्हर्मेंट इज ऑन द जॉब टास्क फोर्स इज सेट अप within a matter of 1 year's time we are going to come to Kanpur to do the study. So we thank the government of Goa for allowing us to do the study on the kidney failure as well in Kanpur. Plus बेश्टेच लोक उलयता की सत्य परिस्थिती आसा त्या खातीर आमी काणकोणचे कंपॅरिजन दुसऱ्या तालुका कडेन करतले 10,000 पॉप्युलेशनाचेर किडनी फेलियर आंकडो कितें खरेंच काणकोणां चड आसा लोक बेश्टे उलयता केन्ना प्रत्यक्षान जर आंकडो मेजले आणि 10,000 पॉप्युलेशनाचे डिनॉमिनेटरान मॅथ्सान जर घातले मे बी इट इज द सेम एज अदर तालुकास कदाचित काणकोणच्या लोकांक बऱ्या आरोग्याची सेवा आता हें इतलें बरें हॉस्पिटल रियली इज द बेस्ट कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आमी पळयलां इज ऑल्सो गव्हर्मेंट्स उपलब्धी तर ह्या सेंटराचो फायदो करचो हे जे डॉक्टर तुमचे मुखार आज आयल्या हे सगळे डॉक्टर तुमचे फूल सुरवातेक प्रश्न विचारून चॅक करतले बायल मनशाक सांगता चड करून लजोन फाटी नाकात कितेंय प्रश्न जर विचारले विनासतना सांगात तुम्ही म्हाका सांगात तुम्ही सपोजींग जीएमसीन आयले येतात तुम्ही तेन्ना जर डॉक्टरान जर तुमकां सांगलें बाय तुजो ब्रेस्ट कॅन्सर वाडला आतां खाक्यान गूड जाला म्हणजे ते पसरला नाल्यार डेंटल कॉलेजीन गेले आनी सांगलें की तोंडात कॅन्सर जाला तो आतां भितर पावला पिक्चराच्या सुरवातेक दाखयता तशें अर्दें तोंड कातरचें पडटलें ती वेळ बरी येवपाक वचपाक काणकोणच्यान कितले पयस पडटा हांव जाणा हांवूय सावड्डेचो म्हाकाय जाणा कितले पयस येवचें पडटा बांबोळे ते येवपाक वचपाक त्रास त्या पेशंटाची त्या दिसाची कमाई गेली ताजे बरोबर कोण केअर गिवर येता जरी सरकारान सगळें फ्री दिलें तरी देर आर ऑलवेज आउट ऑफ पॉकेट एक्सपेन्सीस इनडायरेक्ट कॉस्ट जातात ते खर्च कित्याक ती वेळेची आयच्या कॅम्पान जर तुमचें डिटेक्शन जालें जाल्यार आमी तुमकां गॅरंटी दिता स्टेज 1 कॅन्सर न्ही प्री कॅन्सरस स्टेज प्री मेलिग्नंट स्टेज तातूंत जर तुमचें डिटेक्शन जालें जशें तोंडाक धवो पेज सापडलो जिबेक तांबडो पेज सापडलो एक तीळ सापडलो जो तीळ वाडटा नाल्यार तिळाचो रंग बदलला नाल्यार कोण म्हणटा खंय रगत पडटा खंयच्या भागांतल्यान स्टार्टिंगेक जर कळ्ळें न्ही डॉक्टर तुमकां 100% सेव करपाक शकता तुमी सांगात म्हाका खंयचें बरें पयलीं तेंपाचे लोक जे म्हणटा जाता तेन्ना पळया रे कॅन्सर म्हणजे कितें कॅन्सर म्हणजे कुल्ली तुमी रेंवेचेर कुल्ली जेन्ना पकडपाक वता खंय वता ती भितर दिश्टी पडटा भितर वता कुल्ली केन्नाच सापडना रेंवेन कॅन्सर तसोच आसता ज्या क्षणाक पोटान त्रास जावन छातेक त्रास जावन बॉडीक त्रास जावन जेन्ना तूं डॉक्टरा फुड्यान येता तेन्ना ती कुल्ली भितर पाविल्ली आसता स्प्रेड जाल्ली आसता लास्ट स्टेज जाल्ली आसता दॅट इज द डेंजर विथ कॅन्सर कॅन्सरान लक्षण नासता पयले 2-3 स्टेजीन कांयच लक्षण नासता आणि मागीर जेन्ना लक्षण जाता तेन्ना लास्ट स्टेज आसता
आमची काणकोणवासियां कडेन कळकळीची विनंती, लक्षण जावपा नाका. इतली बरी सुविधा तुमकां उपलब्ध केल्या, ते टेस्ट करपा या, चेक करपा या. आनी आयज जे 40 वर्सांच्यो बायलो आसा तांकां जर गूट लागले जाल्यार मेमोग्राफी करतले, डिजिटल मेमोग्राफी आमच्या न्यू गाडीन. 40 वर्सां सकयली बायल, केन्ना केन्ना आमकां 20-30 वर्सांचे बायलेक गूट सांपडटा, तिका जर मेळ्ळें जाल्यार सोनो मेमोग्राफी म्हणून करता. पिशवेंचे जर डावट असलो जाल्यार पेप स्मियर म्हणून करता. तोंडार जर कितें आसा डेंटल 8 पॉयंट डिटेक्शन करता. सपोजींग छातेन कितें दुबाव लागलो जाल्यार छातेचो एक्सरे काडटा. पोटान जर कितें दुबाव लागलो अल्ट्रासावंड आसा. पळयात तुमी भितर आमच्या गोंयच्या सरकार, आमचे मानाधीक आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे सर, आपले युनियन मिनिस्टर श्रीपाद भाऊ नाईक, तांणी ही गाडी दिल्ली आसा गोंया खातीर भेट म्हणून. 3 कोटीची गाडी, तातूंत हे सगळ्यो सुविधा उपलब्ध आसा. जेन्ना ती आयज तुमच्या मुखार आयल्या, हांवें मातसो वेळ घेतलो तुमकां समजावपाक. परत जेन्ना तुमी घरा वतात सगळ्यांक तुमी सांगात ही गाडी आतां बंद फुडले वर्स येतली, कारण प्रत्येक हेल्थ सेंटरान आमकां एक पावट मारची पडटा सर. 3-3 म्हयन्यांनी 6-6 म्हयन्यांनी येवंक मेळना. फुडल्या वर्सा काणकोण आमी परत अवश्य येतले, पूण अंदूच्या वर्सा आमचो टायम टेबल ठरला. आतां फुडल्या शेनवारा आमी पेडण्या वचपा आशिल्ले, पण थंय दसरो आसा खंय, ते आमचे जानेवारीन पडटले. आनी मागीर आमी कुर्तरे वतले, नॉर्थ सावथ अशें करीत आमी ह्या वर्सा फूल प्लॅन केल्लो आसा. सरा कडेनूच आमी लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली क्वेश्चनाचे आन्सर दिल्ले, खंयच्या तारखेक आमी खंय कॅम्प करतले. फुडल्या वर्सा जेन्ना आमी काणकोण येतले, आमकां हाच्या परस डबल टिबल आंकडो दिसपाक जाय. कोणाचो? कॅन्सर पेशंट नाका. आमी मागता मनांतल्यान कोणाक कॅन्सर जावं न्हय. चड लोक येवचे चेक करपा खातीर, कारण कॅन्सर हो तणाच्या हेस्टॅका भितर एक सुई सोदपा भशेन. जितले तुमी चड लोक येतले तितले आमकां डिटेक्शन बरें जातलें. इतले मोठ्या प्रमाणाचेर आज आयले, आनी सभापती सरान तुमचे प्रेझेन्स दाखोवन आयज, आनी तुमचे चेअरपर्सन आनी कावन्सिलरान इतले बरे आमकां अरेंजमेंट केले, त्या खातीर आमच्या मनापासून धन्यवाद. थँक्यू. गोंय सरकाराचे आरोग्य खात्याचे वेगवेगळे विंग्स हाच्या माध्यमांतल्यान आज कॅन्सरा संदर्भात आरोग्य आणि चेकअप असो प्रकारचो कॅम्प दिसभराचो हांगा आयोजन जाता. आज विशेष करून आमी कोणी उपस्थित आसात काणकोण नगरपालिकेच्यो नगराध्यक्ष बायसाला देसाय, तशेंच स्थानीक कावन्सिलर रमाकांत नायक गांवकर. विशेष करून आमकां सगळ्यांक दिसभर मार्गदर्शन करपाक आयिल्ले जगदीश, तशेंच डॉक्टर नितीन, तशेंच डॉक्टर अमिता आनी आमचे डॉक्टर तावारीस आनी सबंद गोंयभरांतल्यान आयिल्ले सगळे डॉक्टर्स, म्हणजे सगळ्यांचे आमी काणकोणांत स्वागत करता. आज विशेष करून हो जो कार्यक्रम जो आसा गोंय सरकारान, म्हणजे आतां डॉक्टर जगदीश हांणी सांगलें की गोंय सरकार आरोग्याच्या संदर्भात कितले संवेदनशील आसा आनी कशा तरेच्यो फेसिलिटी गोंय सरकाराचे GMC म्हणा, डेंटल कॉलेज, बाकीचे हेल्थ सर्विसीस डिपार्टमेंट आमकां प्रोवायड करतात, ह्या संदर्भातली म्हायती ताणें दिल्ली आसा. आनी म्हाका दिसता की आरोग्य हो विशय अत्यंत चॅलेंजींग विशय आसा. चॅलेंजींग विशय इतल्या खातीरच म्हणटा की आमी कितले जरी आमी गोंय सुदारीत स्टेट जरी म्हणलें, कांय सर्टन पर्संटेज जे आसा लोक जे आसा ते तांकां म्हणजे आरोग्या विशयी आसूं दी किंवा एज्युकेशना बाबतींत आसूं दी फाटल्यान आसा तें मान्य करपाक जाय. आनी त्या मुळे आमकां स्वाभावीकपणे ही सगळी प्रकारची चॅलेंजीस आमची वाडटा की ज्या मनशाच्या संदर्भात समजा आरोग्या विशयी जर ताका जर तो संवेदनशील आसत जर जाय ती, जाल्यार एखादो शिकिल्लो मनीस आसत जर जाय ती समजा कितें जालें आसत जर जाय ती, जाल्यार तो पयलीं म्हणटा तो ब्लड टेस्ट करता. पण आमी नॉर्मल आमी पळयलें की सादारणशे एक एवरेज पळयली, सादारणशे एक 30% 40% जे लोक आसात की खंय तरी हांगा लोकल जो डॉक्टर येता ताचे थंय वता, तोय ताका सांगना की बाबा तुमी ब्लड टेस्ट करा. म्हणजे एखाद्या वेळाची थंडी खोकली आसत जाल्यार ठीक आसा, मग ती एक सर्टन पर्संटेज आसतली बाबा ताणें एखादें इंजेक्शन दिलें किंवा कितें जालें तो बरो जातलो, ठीक आसा. पण तातूंत जे आसा न्ही 50% जे लोक आसा जे वता पळय आसा की ताका ताणें खरें एडवायस करपाक जाय बाबा तुमी ब्लड टेस्ट करात किंवा GMC वतात किंवा हांगा, पण ते करना. आनी त्या मुळे
तो एक आम्ही नॉर्मल जे आसा न्ही एक स्टिरॉइड जे इंजेक्शन मारलें आनी तो येता आनी बाबा आपण 2 दिसांनी बरो जाला दांत बरो जाला आनी परत मागीर तो विचार करता 2 दिसांनी परत मागीर 4 दिसांनी ताजे परत तेच दुखणें परत येता आनी तो मागीर म्हणटा की ना हो डॉक्टर बरो दी म्हणटा हाजे कडच्यान कांय जावना म्हणटा परत परत तसोच तो स्थानीक आनी दुसरो डॉक्टर आसा आनी ताजे कडेन ताणें वता परत थंय परत आनीक अशा प्रकारचे इंजेक्शन मारतना तो येता अशें मारत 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 वता वता सगळे प्रकारचे डॉक्टर तो फिरत आसता की तो एक तर ताका पयशांनी सवाय पडटा म्हणून किंवा ताका वेळ ना म्हणून आनी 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 कितें तरी कारण आसता आनी ताजे गंभीर परिणाम जे आसा ताजे शरिराचेर जायत आसता आनी जाले उपरांत जो आसा न्ही जो म्हणजे मागीर तो आमच्याय कडेन येता सर आपण ताजे फॅमिली मेंबर कोण तरी येता की आपल्याक मागीर खंय तरी बरें डॉक्टराक दाखय मागीर हांव एडवायज करता मागीर जीएमसी वच किंवा हांगा वच किंवा वेळ प्रसंग म्हळ्यार आमी म्हजी गाडी घेवन किंवा म्हाजी टीम जी आसा ती घेवन वता बट आतां कितें जाता तो लास्ट म्हणटा तें केल्लो आसता तो पर्यंत ताजो इलाज जो ज्या प्रमाणे करपाक जाय तो करपाक मेळना आदबार वता आनी अशी गांवांनी पर्संटेज जी आसा न्ही ती बऱ्याच मोठी आसा आनी त्यामुळे स्वाभाविकपणे आरोग्या संदर्भांतली आमकां खूब मोठें चॅलेंज आसा आमी सगळे शिक्षीत लोक आमी जर ह्या सगळ्या संदर्भांतले अवेरनेस आमी करपाक शकले जर जायत न्ही म्हाका दिसता नुकतें अशा प्रकारचे कॅम्पानच जातलें अशें ना की आज जर गोंयांत येदी मोठी जर आमी अवेरनेस जर आमी करपाक शकले आसत जर जायत न्ही जाल्यार ताका खूब वर्सां लागली आसता एक वर्स न्ही किमान 10-15 वर्सां लागली आसता आनी आज ह्या स्टेजीर आमी पावल्या म्हणजे तीच चॅलेंजीस अजुनूय आमकां आसा ती गांवांनी आसा आनी त्या सर्वसामान्य मनशाक आनी एज्युकेट करपाच्या संदर्भांतलें एक चॅलेंज आमकां सगळ्यांक म्हणजे एज एक लोकप्रतिनिधी म्हणून आसा एखादो स्थानीक पंच आसतलो की एखाद्या वेळाचेर ती स्थानीक ते आमचे अंगणवाडी सेविका आसतली कारण तिचे कनेक्शन जे आसा न्ही आमी हेल्थ सर्विसीस किंवा डिपार्टमेंटाक आसता किंवा अशा प्रकारचे अवेरनेस खूब जायत आसता आनी त्यामुळे ती सादी जरी ती अंगणवाडी वर्कर आसली की तिका हें सगळें सांगून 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 तिका चड खबर आसता तिणें जर सांगलें आसत जर जायत न्ही जाल्यार ती एखादी बायल आयकता ती जबाबदारी ती आमी करपाची गरज आसा एखादो स्थानीक पंच आसत जर जाय ताणें करपाची गरज आसता स्थानीक आमचे नगरसेवक किंवा आमी सगळे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा आमी सगळ्यांनी ही जबाबदारी घेवपाक शकता जर जायत न्ही जाल्यार खूब मोठ्या प्रमाणात जे आसा न्ही हें सगळें काम जावपाक येता म्हणजे हांव विचार करता केन्ना केन्ना ह्या सगळ्या हांवूय केन्ना केन्ना एक विचार करून करून थकता की एज ए लोकप्रतिनिधी म्हणून आमी लोकांक सारकें डायरेक्शन दिवंक शकना काय कितें असो प्रश्न येता आनी मागीर ताजेर कितें सोल्युशन काडपाक जाय म्हज्या तकल्यान विशय आशिल्लो केन्ना प्री हॉस्पिटलांत आनी पोस्ट हॉस्पिटलांत कॅर सेंटर म्हणजे आज जी गरज खरी आसा की आमकां हॉस्पिटलांत तो वच्चे पयलीं बाबा ताजे ब्लड सॅम्पल्स बाबा ताका डायबिटीज आनी बाकी सगळ्या प्रकारचे आसा न्ही आमी बाबा ह्या सगळ्या कॅर सेंटरच्या माध्यमांतल्यान आसा न्ही की आमी ताका तूं फीट आसा काय अनफीट आसा हें आमी सांगूंक शकता बाबा तूं फीट नासत जर जायत न्ही वा तुज्या शरिरामध्ये रक्तामध्ये जर दोष आसत जर जायत न्ही बाबा रे तुवें वचून ती जे कन्सर्न जो सारको तुका गायड करतलो ताजे बरें वचपाक जाय हें आमी सांगूंक शकतले काय न्ही हो असो एक भाग आसा आनी त्यामुळे ताजी एक गरज आसा आमकां आनी एखादो मनीस हॉस्पिटलांतल्यान घरा येता पळय आसा न्ही ताजे ज्या तरेचें कॅर फॅमिली घेवपाक जाय ताजी कॅर घेना म्हणजे हॉस्पिटलाक एक लिमिटेशन आसता म्हणजे आमी सर्टन दीस आसा आनी आमी ती हॉस्पिटलाच्या कॉटेजेर दवरूंक शकना आनी ताका लागून बाबा ती तुका मेडिसीन दिता बाकी सगळें दिता तुमी घर वचात ती ट्रिटमेंट घे आनी बाकी सगळें केन्ना केन्ना गांवांतले लोक आसा न्ही ताजेय कॅर घेना ताजे कारणास्तव तो हॉस्पिटलांत वचून सुद्दां ट्रिटमेंट घेवन सुद्दां जो आपली आसता न्ही मागीर तो ताका वता ह्या सगळ्या गोश्टी संदर्भांत आसा न्ही आमकां चॅलेंज म्हणून आमकां स्विकारपाची गरज आसा त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता आज ज्या तरेचे म्हणजे आज आमी म्हणजे हांगा डॉक्टर चड आसतना आमी स्थानीक कमी आसता अशा तरेचे केन्ना तरी आमकां तुमी वेळ दिवचो केन्ना तरी वेळ दिली जातली आमच्या रवींद्र भवनांत बरें सगळ्या म्हणजे जितले लोक आसा अशे एज्युकेटेड लोक आसा न्ही एक 700-800 लोकांक आमी आपयता आनी बरें तुमी म्हणजे सोनारान केन्ना तरी काम करतल्यार तें आमकां मातशें आनी बरें जातलें तुमी जर तें सांगलें जर जायत न्ही तुमचे भाशेन सांगलें जर जायत न्ही तुवें जर अत्यंत गांवठी भाशेन सांगलें पण न्ही कुल्लेचें उदाहरण दिलें पाहिजे हे सादे सादे अशे शब्दांतल्यान जर तांकां आमी समजुपाक शकले आनी तातूंत जर लोकांचे जर दोळे उगडपाक शकले आनी बाबा चड लोक जर अशे जर हेल्थ चॅकअपा बाबतींत अवेरनेस जावपाक शकले जाल्यार आमचें काम सत्य जातलें त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी करपाची गरज आसा आनी आज म्हाका दिसता म्हणजे कॅन्सरा संदर्भात विचार केलो जर जायत न्ही की आज कॅन्सर वाडत चल्लें आसा ताका केन्ना केन्ना आसा न्ही ताजी जबाबदार आमीच आसता म्हणजे एके वेळाचेर आज म्हणजे कांय वर्सां पयलीं सादारणशें आमी 40-50 वर्सां पयलीं आसा न्ही आमी खंयचोच शेतकार आसा न्ही
आम्ही केमिकल फर्टिलायझर वापरनाशिल्ले पूर्णपणे 100% ऑर्गॅनिक वापरून आम्ही आमची सांगतो भाजी आसून ती बाकी सगळे पिकयताले आणि आज आम्हीच त्या आसानी त्या केमिकल फर्टिलायझरच्या अधीन गेल्ले आसा आणि त्यामुळे ते तांदूळ आसून ती भाजी आसून ती आसानी आमी ताजे बरोबर जे आसा बीश आमी खायत आसता हाजी जाणीव आमी दवरपाची गरज आसा आणि परत एकदा हें म्हणजे एग्रीकल्चर वा शेती संदर्भात सुद्दां खूब मोठें जागृताय आमकां करपाची गरज आसा ती सुद्दां म्हणजे आज सिक्कीम सारके स्टेट जे आसा न्ही 100% ऑर्गॅनिक आसा म्हणजे ह्या लोकांनी म्हणजे आमी केन्ना म्हणटा जुने जे सोने म्हणटा पळय ताजी जागृती जावन आसा त्या लोकांनी ते चॅलेंज एक्सेप्ट केले आणि ती स्टेट अशा तरेची ऑर्गॅनिक स्टेट म्हणून डिक्लेअर ते करूंक शकले आमी सुद्दां जे आसा न्ही हाज्या सादे सादे गजालींतल्यान आमी ह्यो मर्म आमी लक्षात धरून घेवपाची गरज आसा आणि ते करता आसतना सुद्दां आमी आज म्हणजे केन्ना केन्ना आमकां पयर आमी हाज्या रानभाजी फेस्टिवल आमी ऑर्गनायज करता आसतना कन्सेप्ट आसा म्हणजे रानांतली 100% भाजी जी आसा ती ऑर्गॅनिक आसा म्हणजे ती जावं आसा आमकां एक 3-4 म्हयन्यासून मेळटली 100% आमी विकले म्हणजे ती भाजी जर आमी खावपाक शकले म्हणजे ऑर्गॅनिक अशें आणि किमान आज जे मार्केटांत ज्यो भाजयो आनी बाकी सगळी मेळटा फळां मेळटा आसली ताका शाश्वती कांय ना आमकां म्हणजे तरी आसतना आमी खायत आसता आनी ताचो दुश्परिणाम जसो आमकां शरिराचेर ओडून घेत आसा आमचे खाणे पिणे बाकीचे फ्रुट्स जे आसा ह्या संदर्भांत आमी अदीक जागृत संवेदनशील रावपाची गरज आसा आनी ते जर आमी जावपाक शकले जर जायत जाल्यार ह्या सगळ्या रोगांचेर एक नियंत्रण पयली फेज प्रायमरी फेज म्हणटा आसा न्ही बाबा आमी कॉसेस म्हणजे आसा आमी करपाक शकले जाल्यार ती एक गरज आसा आनी जर कॉसेस बाळगून सुद्दां जर जाले आसत जर जाय जाल्यार आमी अशा प्रकारच्या कॅम्पाच्या माध्यमांतल्यान जर आमी तो एखादो रोग म्हणजे दुसऱ्या स्टेजीन तिसऱ्या स्टेजीन वचचे पेक्षा आमी पयल्या स्टेजीन आमी आयडेंटिफाय करून ताजेर जर ट्रिटमेंट केलें बाबा म्हाका हो रोग आसा म्हाका हें दुयेंस आसा वा ताजी आमी ट्रिटमेंट घेवपाची गरज आसा जाल्यार ताजो उपाय येवंक शकता आमी तिसऱ्या फेजीन चवथ्या फेजीन वचून म्हणजे एक तर चवथ्या फेजीन वचप म्हळ्यार तें मरणच आनी ताचें उपाय ना कितलें आमी प्रयत्न ह्या सगळ्या गजाली संदर्भात आसा न्ही आमी केवळ आजच्या कॅम्पाच्या निमित्ताने आज ही सुरवात करूया आणि आम्ही सगळ्या म्हणजे मागीर सगळ्या लोकप्रतिनिधी आम्ही मेळुया आणि आरोग्याच्या विशया संदर्भात आसा आनी मोठी जागृती अभियान आसा न्ही आमी करूया म्हणजे आमकां आमचे जीएमसीचे डॉक्टर आसा न्ही बाकी सगळे आसा ते आमकां कोऑपरेट करतात कोण ना म्हणचे ना आमकां आमी अफेक्टेड जायत न्ही कोण ना म्हणचे ना आमकां ह्या सगळ्याचो म्हणजे दोतोरान सांगलें तरी वर्सांतल्यान एकदां बघते आसा न्ही आमी जर अशें प्रो संवेदनशील आसत जर जायत न्ही जाल्यार सरकारांनी दोतोर मान्य म्हणपाक उपाय करूंक शकना म्हणजे त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां आमी प्रो संवेदनशील आसचे अशें हांव धरून आणि त्यामुळे हे जर आमी काम करपाक शकले जाल्यार ती आमी आरोग्याच्या संदर्भांतले सगळ्यात म्हणजे जो मनीस शिक्षणात कमी आसा जाल्यार त्या मनशा सुद्दां जो आसा न्ही ते मनशा आमी आरोग्या संदर्भांत अवेर करपाक शकले आनी ताका जर सारको गायड आमी करपाक शकले जाल्यार आमी खूब मोठें काम जावपाक शकता म्हणजे करचें आनी ती जबाबदारी आमी सगळे घेतात तितून काणकोणच्या लोकांची आसली किडनीची आसली बाकी सगळ्या हाची जबाबदारी आमी घेता तुमी आमकां साथ दियात आनी आमी हे अनेक गजाली सुरवात केली आसा तातूंत आरोग्य जर आमी आरोग्यच आमचें बरें नासत जर जायत न्ही जाल्यार त्या सगळ्या स्वप्नांक कांय करतना त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी जबाबदारी घेवया आनी काणकोणच्या लोकांक एक आरोग्याच्या संदर्भांत आसा न्ही संवेदनशील आनी बरें आरोग्य सक्षम आरोग्य अशें म्हणजे किडनीच्या बाबतींत सुद्दां म्हाकाय प्रश्न पडटा म्हणजे एकदां खापर पडली न्ही ते की काणकोणाकूच दुयेंस तर वाडटा आनी ताजे दुश्परिणाम जे आसा एखादी बरीच जरी जर हांगा जर बरी शिक्षीत जरी जर आंदोलन जावपा आसत जर जायत न्ही अरे काणकोणाक अशे अशे रोग आसा म्हणटा आनी ताजे वाटेन बाबा नागरिक म्हणटा ताजे परिणाम आमच्या म्हणजे काणकोणचे सगळे आमचे सामूहिक जिवनाचेर सुद्दां जायत आसता त्यामुळे सारकें संशोधन आमी करूया म्हणजे सरकारांनी आमी सगळे केलें जाय ती एक्झॅक्ट बाबा गोंयाक सबंद गोंयाक आसा काय फक्त काणकोणाक आसा काणकोणाक आसा जाल्यार कित्याक आसा हे सारकें तें कन्क्लुजन आमी आयज जर जायत न्ही जाल्यार आमी ताजें निदान आमी सारकें करपाक शकतले आनी ताचे संदर्भांतली जी खरे फॅक्ट आमकां सगळ्यांक आमी सांगूंक शकतले तेच प्रमाणे जावचें परत एकदां सगळ्यांचें म्हणजे भितर इतले मोठ्या उमेदीन काणकोणाक गेल्ले आसा जर कितें कमतरता जर भासली आसत जर जाय जाल्यार ती कमतरता आमची आसतली तुमी ती मानून घेतली आसता वता आनी तुमी काणकोणकारांची अशी बरी अशें प्रेमान संवेदन अशें तुमी सेवा करची आनी जेणे करून परत परत आपोवपाची संदी आमकां मेळची अशा विशयावर करून परत सगळ्यांचे एक अभिनंदन